कॅन्डीड विथ कॅन्डिडा ही कार्यावळ पळयतल्यांक तुमकां सगल्यांक माय मोगाचो येवकार आनी नमस्कार. इश्टानो, साबार कलाकार तुमचे भेटेक येवन गेल्ले आसा, पूण आयज जे कलाकार तुमचे भेटेक आयलेले जावन आसा ते जावन आसा आमचे मालगोडे कलाकार, जाय एक मालगोडे कांतुरीस मोजन म्हणूं येता. साबार वर्सां ते आतां मेरेन कोंकणी पालकार तांणी तांचो वावर चालू दवरलेलोच आसा. तांची मुलाखत बहुत कमी तुमकां आयकूंक मेवल्या, पूण आयज तुमच्या भेटेक ते हांगासर आयलेले आसा. दोग कोडेगांत कांतुरीस कोंकणी पालकाचे, जांणी कोंकणी पालक आमचो अजून पसून जिवो दवरला. बाब एलियास, येवकार तुका आमची कार्यावळीन, आनी ताच्या सांगात आसा बाब लेजली. येवकार, कशें आसा? Fit and fine. Fit and fine. Alright, okay. Konkani पालक आनी तुमचें नातें जायत्या वर्सांचें, आनी आमच्या जावं आमचे व्युवर्स जे पळयणार आसा तांकां तुमचें जावं जें कितें फाटलें जिवीत आसा वो तुमचें तियात्रिसपणाचें कशें कितें तें भोव थोड्यांक खबर आसा, पूण आयज तुमी तांचे भेटेक आयल्या आनी तुमी तुमचो वेळ आमकां दिलो म्हूण पयलीं सद्याक हांव तुमकां दोगांकूय देव बरें करूं म्हणटा. आनी सरळ प्रश्न म्हजो, कोंकणी पालकाचें आनी तुमचें नातें कशें कितें, जावं कितें अणभवलां तुमी इतल्या वर्सांनी तियात्र नाचो? तियात्र नाचून कामाक वचप, पयलीं म्हणटा कामान नासलो पूण कामान आसप, लेट घरा पावप, मॉर्निंग परतून ड्युटीक जॉयन जावप अशें डिफिकल्ट जाता. 3:30 बीन शो आसल्या कारणान 3:30 येवपाक प्रॉब्लेम, आनी एवरी टायम 3:30 मारगांव शो आसले जाल्यार आमकां लीव मारूंक पडटा. सो खूब कॉम्प्लिकेशन जाता. लीव पासून मारतलो जाल्यार लीव पास जावपाक जाय, 3:30 तियात्राक पावोंक जाय, हाफ डे घालूंक जाय, सगळें पळोवन तूं मागीर घरा वचून दुसऱ्या दिसाचें जसो काम आसता तें सगळें काम थाऱ्यार घालून दुसऱ्या दिसा हांव आतां हांव आसता ITN शिकयता. तियात्र is your hobby? Hobby. So थोडे भोव थोडे म्युजीकय वाजयता, पूण तें म्युजीक ओन्ली चर्चीनूच वाजयता. पूण दुसऱ्या दिसा वचून भुरग्यांक ITN कितें शिकयतलो जाल्यार प्रिपरेशन करूंक जाय. भुरग्यां फुडल्यान आसतना आमी थिंगा वचून मातशें आदले दिसा तियात्र आसून लेट घरा येयले आनी आ जांबोयो काडल्यो जाल्यार भुरगे म्हणटा सर न्हिदता, आनी तांकां भुरग्यांक मागीर म्हणटा न्हिदलो जाल्यार हे न्हिदनाका तुमी न्हिदता तशें, मागीर ताका लागून सगळें कंट्रोल करून हेक्टिक लायफ तियात्र म्हणजे. Okay, so first preference is for your job आनी हे फकत हॉबी. हॉबी, हॉबी. ऑलरायट, ओके. पूण तरी पूण इतलो बिजी आसतना तुवें तियात्रांक पासत तुजी हॉबी आहा ती मरोंक दिवंक ना, कितें कारण आसलें? जावं तुका ल्हानपणासान तियात्रान नाचोंक जाय आसलो, तुज्या घरान फॅमिलीन कोण आसली? म्हज्या फॅमिलीन कोण नासलो, पूण म्हज्या मायन म्हाका भरपूर सपोर्ट केलो. हांव केन्ना तियात्र ल्हान आसतना तियात्र पळोवंक वयता जाल्यार पांय पांय दोळे मोठे केले म्हणटा भिताले, पूण माय म्हणटाली वच. कित्याक हांव टिवीचेर केन्ना पळयतालो प्रोग्राम दूरदर्शनाचेर तेन्ना दिसतालें की हांवूय एक दीस वयतलोच. सो मनान एक आस आसली, देवा कडेन मागतालो केन्ना पावता काय म्हणून. टील 20 एज पासून म्हाका कोणेंच तियात्रान चान्स दिवंक ना. तेन्ना हांवें चिंतलें दूरदर्शनाचेर कोंकणी कांतराचे एक प्रोग्राम येतालो तेन्ना हांवें म्हजें ओन कंपोजिशन केलें. Own composition at the age of 20. 3 सोंगां बरयलीं. आमच्या गांवान एक बरो तियात्रीस आसलो, क्युरेटर कार्लोस फेर्नांडीस, तेणें म्हजी ती मातशी करेक्शन केली, 3 कातरां मोडलीं. मागीर म्हाका तियात्रान चान्स पडलो. मागीर आतां उगडास ना. तेन्ना 1992 एक अर्थक्वेक जाल्लो तेजे वयर एक बरयलोलें एक सॉंग म्हाका उगडास आसा. सो तूं स्ट्रगल करूनच तियात्रान पावलो. तियात्रान पावलो. रायट, ओके. लेस्ली बाब, तुजी फाटल्यान जावं तुजी काणी तियात्राची कशी सुरवात जाली? तेणें सांगिल्लें ते भशेन हांवूय ITI आसलो. Okay. I was also an instructor. So instructor आहा तेन्ना it was really difficult for us to go for a show. Correct. रातचे आमी एक टायमार 3 पर्यंत घरा पावताले, सकाळीं उठून आमकां कामाक जावपाक जाय. And I was not, I am staying in Curchorem, but I was not at ITI Cacora, which is in Curchorem. I was in Margao, I was in Farmagudi, I was in Altin, I was in Panjim head office. So traveling was a problem. So early morning you get up again and run back to work. Now तियात्रां येवपाक I had a liking for light designs. आनी जायती मराठी नाटकां वयता, मराठी नाटकां चोयन how they do the light effects area. तेन्ना आमगे तियात्रा स्टेजीचेर एरिया लायटींग म्हणटा आसूंक ना, it started now. So हे नाटक चोयन हे light design we started, we had an organization we started in Curchorem, that is Sankalp theatre. Today it is famous. We were taking part. आमी Manipal, Udupi, all India, Mangalore, we used to take part there. On 6 occasions I got to first prize there for light design. And slowly then कांतरां म्हणपाक हांव धाकलो आसून सांग कांतरां म्हणटा इस्कलासान, because म्हगे मामी आहा ती, she is the first lady singer on All India Radio. There were 2. One is Georgina Jacques and one was Ansu Rodrigues. अजून कांत येता ती with Alan Cost. My daddy also was an theatre director, writer, director. So ते आमगे फॅमिली आसलें. हय, singing was there, but singing तितलें हांव स्टेजीर वचना म्हणप, म्हणजे तियात्र प्रोफेशनल. एक टायम असो येयलो की गरज पडली, एक आर्टिस्ट ना suddenly, so somebody had to substitute. हांव लायट डिझायन करता म्हणटरी I knew most of the songs. आनी कला academic show pack, somebody has to go and do the sing, because 3 त्रियो आसलेले ते तियात्रान. सो आय टूक अप. आनी तेन्ना सान it was मिनिंदे बांदार गाराया म्हूण तियात्र करता आमी. तेन्ना सान my journey started on professional stage as a singer. तेन्ना सान स्टार्ट आहा. आतां कितलीं वर्सां जातलीं? आतां will be more than 20 years. More than 20. आनी एलियास बाब? मोचे जाले 27 years. आमी ल्हान आसली तेन्ना एलियासाक आमी कांतार म्हणटा तो पळयताली, तेन्ना एलियास म्हणटा तो कोण नको आसली तेन्ना त्या टायमार. But now Elias and Leslie is like, you know, people come to look at you all, specially म्हणजे तांकां तुमची कांतरां लायक जाता, जे रुचीन तुमी म्हणटा तो टेस्ट जो तुमी त्या कांतरान घालता, that they लायक. एक विचारूंक सोदता हांव, इतलीं वर्सां एकूच ट्रूप कॉमेडियन डॉमिनीक कित्याक? हांव पयलीं गांवच्या तियात्रान जशें 19 सांगलां तशें 92 हांवें सॉंग बरयलें, 94 हांवें दूरदर्शनाचेर म्हटलें, 95 म्हाका गांवच्या तियात्रान चान्स दिलो. तेन्ना सावन एक टॉनी दिवार म्हणून आसलो, तेणें म्हाका आल्फी आर्टाक कंपिटिशन तियात्रान इंट्रोड्यूस केलो. थिंगा वयतच म्हाका मॅरीट सर्टिफिकेट मेवली. नेक्स्ट इयराक आल्फी art. So continuously I was part of that Alfie art group 7 years. Every year 7 years merit certificate, in between 2 first prizes, different category. Then black बॉक्सान singing competition जातालें, तेन्नाय बीन म्हाका फर्स्ट प्रायज, सेकंड प्रायज आसलेच म्हजे ओन कंपोजिशनाक. मागीर थिंगासान मागीर तशें जालें म्हणून फादर रॉबीन रॉड्रिगीस ताणें एक तियात्र बरयलो, 5 जुजेवाज गोंयचे नकेत ऑपेरा, तितून म्हाका चान्स पडलो. थिंगासान मागीर डॉमिनीक कार्वालोन व्हेलो. आमचे एक कॉमेडियन कायतानान म्हाका डॉमिनीक कार्वालोक इंट्रोड्यूस केलो. तेज्या तियात्रान हांवें 6 तियात्रान हांव ताका रिक्वेस्ट करतालो म्हाका एक्टिंगेक चान्स दी. एक्टींग? बट तो म्हणपाक लागलो एक्टींग ना, सिंगिंगाकूच राव, तुजें सिंगींग बरें जाता, लोक आपल्याक सांगता तुजें सिंगींग बरें आहा म्हणून. सो डॉमिनीक कार्वालोन म्हाका फक्त सिंगिंगाकूच दवरलो. मागीर थिंगासर मागीर कॉमेडियन डॉमिनिकान आपल्याक एक एक्टर जाय आनी कॉमेडी एंट्री. सो 3 एक फर्स्ट टायम जसो गेलो कॉमेडियन डॉमिनिकाक तेन्ना हांव सिंगिंगाक आसलो प्लस कॉमेडी एंट्री मारपाक. Comedy entry as a comedian म्हणून तेणें घेतलेलो लुईस बच्चन कॉमेडियन डॉमिनीक तेंच्या बरोबर. एक तियात्रान जालो, दुसऱ्या तियात्रान सरान म्हाका कॉमेडी एंट्रीनूच दवरलो, तिसऱ्या तियात्रान कॉमेडी एंट्रीच दवरलो. पळोवपाक दिसना तूं कॉमेडी एंट्री मारलेली म्हूण पयलीं ती. म्हज्या म्हाकाच दिसना. सो एक दीस असो तियात्र आसलो आमचो आनीक सांवड्ड्या तियात्र आसलो. एक एक्टराक बॉम्बे वयचें पडलें कामाक लागून. मागीर ऑन सरान मिनी मारियोक सांगलें तो रोल करूंक जाय मेन. हांवें म्हणलें सर मेन रोल खूब एंट्री आहा, कित्याक मेन रोलाचेर ताका सगळें शिकोवंक जाय. 5:30 तो बॉम्बे गेला बसीचेर आनी 7:30 तियात्र. विदीन 2 आवर्स मिनी मारियो कडेन तितलें जावं, पूण म्हज्यो कॉमेडी एंट्री आहा त्यो तो मातसो जज करून घेतलो, मातशें तरी सपोर्टीव दितलो रोल. सर मग जातलो तो कडेन. हांवें म्हणलें हांव करता. आनी आपलोनाच्या बरोबर तो रोल आसलो. हांवें तो रोल विदावट नो एक डायलॉग चुकना आसतना तो रोल केलो. तेन्ना सराक कळ्ळें की हांव रोल करूंक शकता. नेक्स्ट तियात्रांतल्यान सरान म्हाका मेजर रोल आनी मेन रोल दिवपाक स्टार्ट केलें. सो लास्ट आज पासून हांव कॉमेडियन डॉमनिकाक आसा. सो सरान म्हाका एवरी तियात्रांक मेजर रोल दिले आनी बरे बरे रोल दिले. प्लस हांव सिंगिंगूय करता. ओके, जायते तियात्र, जायते जाणांचे तियात्र तूं नाचलो, पूण तूं कॉमेडियन डॉमनिकाकूच आसा. Like what is the cooperation that you get? See, comedian Dominica एक ट्रूप, ताका आमी प्रोफेशनल स्टार्ट कर म्हणपाक we are the main people who told him we'll start ours. Why every time to दुसऱ्या नाचपाक? Correct. Same thing was with Jose Rode. Jose Rode is also related to me. आनी तियात्र करप म्हणल्यार it is not इतली इजी न्हू. Correct. There is advertisement part is there, art work is there, then bookings are there, lot of things. Now these all these things I used to look after. तितलो तेजे पे जातले. दुसऱ्यांक नाचलां बट चड न्हू. Means I have not made it as a, it is a hobby, it is not a profession. I was an instructor, I was promoted to vice principal, that is आमगे हितून म्हणटा ते ग्रूप इन्स्ट्रक्टर म्हणटा. So there were lot of responsibilities there also. So येरात सगळे तियात्र नासता ते भशेन it was not possible for us. एक तियात्र okay, since he is also my brother in law, so again तितलो पेज म्हजेर या, तो तितलें पेज म्हजेर या to help him out. Right, okay. एक प्रश्न म्हजो, एक तियात्रान सपोज तुका करियर करूंक जाय तियात्रान जाल्यार is it necessary to have another job or you can do it on tiatr itself? No. What is your opinion? Tiatr, I will tell you, तूं कितलो शीक, शिकोंक जायच, बट तूं तियात्रांचेर पळ जोडटा न्हू, your job is not paying you. Correct. ओदी कितें कोताय, तियात्र ना, आमी फकत कला academy, this which is wrong. आमी कला एकाडेमीक तियात्र फेस्टिवला पार्ट घेताय, तियात्र हें ना, बट तियात्रांची जी पळ जोड आहा, लोकांनी संवसार केलो. पयलीं आर्टिस्टान there are lot of actors who were not having a job. So you can depend yourself on theatre. Definitely. And the payment what you are getting is much more than what you get for a private job. कितले मेळटाय तुका? 2000 वयर, 2000 त्या टायमार. आतां पर्यंत 4000 वयर मेळटा कोण फारीक करता तुका? ना. बट आमगे within a month we almost cross 30-40 shows. So theatre is in a way provide job for others. Definitely, it is an employment generating this. All right. Competition कितली गरजेची एका कलाकाराक? Since you all have participated in competition, जायते पावटी एक प्रोफेशनल जावं सिंगर कॉम्पिटिशन तियात्रान आहा म्हणटा अरे सगळे प्रायज तोच वता, this is the tag line आसता. सो कॉम्पिटिशन एका कलाकाराक कितली गरजेची आसता? कॉम्पिटिशनाक जसो प्रायज डिस्ट्रिब्युशन जालें म्हणटरीर मागीर लोक पळयता कोणाक प्रायज मेवला, कोणाक प्रायज मेवला. आतां म्हजें हांव सांगूंक गेलो जाल्यार हांव जेन्ना कॉम्पिटिशनाक वयता तेन्ना भितरल्यान भिरांत आसता. हांव पासून जायते फावटी कॉम्पिटिशनाक सॉंग्स म्हणटा तेन्ना हांव मीस जाता थोड्यो लायन्स, पूण म्हाका हांव ओन कंपोज करता म्हणून म्हाका खबर आसता हांव खूंय मीस जाला तो. सो एकॉर्डींग टू रायमींग तशेंच येवन अशें म्हाका दिसता एटलिस्ट म्हज्या लागीं आतां at least 7 first prize in solo category, तितूंतले 5 तरी सॉंगां हांव मीस जाला. पूण ऑन the spot हांवें थिंगा सॉंग्स म्हणले. लोक म्हणटात ना तूं चुकोंक ना, कांय कळोंक ना, कांय कितें चुकलां तें हांवूच जाणा आसता, पूण तेंच कॉम्पिटिशन. कितलें गरजेचें आसता कॉम्पिटिशन एका कलाकाराक? Competition is it necessary to have a competition? Not necessary. It is not necessary. Competition आसूं जाय, competition is like any other competition, but तितलो भार घालपा तेजी. See, whatever you are performing on Konkani stage, लोक लोक जो पळय तुका रिस्पॉन्स दिता, that is the biggest award for you. It is not only competition. एक टायमार कितें जाता, कॉम्पिटिशना due to different circumstances there is judgements, लोक मागीर जजांक बोवाळ मारताय, you don't get a prize. But that should not dishearten you, because competition is not everything. Correct. Because एक तियात्रिस्ट मागीर कोस्ट करता आनी इवन बरो ना जाल्यार पासून लायव परफॉर्मन्स दिवचें पडटा. That is the main thing. Alright, इतलें सुगट आमी तुकडल्यान आयकलां जाल्यार एक कांतार लेजली बाब तुज्या तोंडांतल्यान. आदल्यो रित्यो सांबावल्यो, खरेंच पुर्वजांक दिवंक जाय वालोर, आदी आनी आतां घोडटा तें पळोवन आंगान म्हज्या सुट्टा जोर. आदल्या तेंपार गांवान फेस्त येतकच सोयरीं शेजारी एकठांय जातालीं, एकामेकाक आदार दिवन आमकां रुचीक जेवण रांदतालीं. आतां पळयल्यार सगळेंच बदल्लां, आदीं जातालें तें आमी विसरलीं. घरान भोंवतणी रांदतात आतां जेवणां सगळीं रेडीमेड जालीं. तुजेंच कंपोजिशन. हय. आनी म्हाका दिसता हें भायल्या जेवणाक लागून कितें हेजेर theme, what is the theme? Theme I done this song in 3 parts. One is आमगे जेवणाचें, वन is आमगे मरणाचें, ओके, आनी एक आमगे काजराचें. ओके, कित्याक लागून कॉन्सेप्ट? कॉन्सेप्ट कित्याक जें पळय आतां कोण मेलो, घरा मेलो, लोक सगळे एकठांय जावन रोजार करी आनी मीस आमी दिता तें म्हयन्या मीस आहा तें म्हयनो जात म्हणटरी जाल म्हणटरी that is the concept आमगे धर्माक म्हयन्या मीस. मागीर ट्रेंड स्टार्ट जालो की 3 दिसांनी मीस, त्या म्हयन्या जायना मीस. तुवें फॉर your intention दिवपा जाता, कोण मेल तेजें intention, but that is not man's mind. Correct. दुसरें कोण मेल जाल्यार आमी आमकां पयशे आहाय म्हूण दाखोवपाक एड आहा तो पेपराचेर, पेपराचेर एड आहा तो लाखां एड घेताय, काशांव घेताय ते हजरां काशांव घेताय व्हडपण दाखोवपाक. फुलां आहाय तें फूल घालप, तींच फुलांचे हे पयशे दवरीत ते आत्म्या मीस दिले जाय जाल्यार मीस पावता न्हू तेका. This was on the So basically you want to highlight like जे कितें संवसारान घडटा पळय तेजेर. Yeah. Right, okay. काजरा वदान गेले जाल्यार I just requested people to go on time. काजराक पयलीं बाबाचें काजरां कितें आखी रातभर जाताली, लोक एन्जॉय जातालो आखी रातभर जायन. आतां 2 वरां काजराक तूं लाखभर हॉला पयशे मोडटा आनी आनी लाखभर बेणा पयशे मोडटा. करेक्ट. बुफे ओपन म्हणल्यार लोक फकत जेवणा time, so go on time. This was my concept. Okay. Alright, Elias बाब तुझ्या तोंडांतल्यान तूं खंयचें कांतार तुजी जायती आहा? म्हजी कातरां खूब आहा, पूण म्हजें हार्ट टचिंग सॉंग जशें ऑडियन्स येवन सांगता म्हाका तेंच हांव म्हणून दाखयता. ओके, गो अहेड. जें हांवें म्हजें ओन बरयलां ती लायन. एक मोतुजार करून एकटोच बसोन कांतार म्हजें विणलां, सुयानीक दागो घेवन न्हय पूण मोलादीक उतरांनीच गुंतलां, उतरांय बरोवन दिवंक ना कोणें, देवान दिल्लें गिन्यान उजार केलां, काळजांतले आंवडे कानार घालूंक प्रुडंट मिडियाचेर हांव पावलां, ल्हानपणी ताण म्हाका गोस्त आसलोलो कातारां करपाचो, कोणेच म्हाका आदार दिवंक ना पोरमोळ फाकारूंक म्हजो, देणें उजार करून बरयलीं कातरां आसतना हांव 20 वर्सांचो, उपरांत टिवीचेर म्हटली तशें तियात्र चलतना तो गांवचो, 12 वर्सां सरोन गेलीं बापूय म्हजो संवसारान ना जिवो, बापायन केल्लीं बरेपणां नियाळीत तर ह्या काळजाक पडटा गावो, तिया सोंपोन मोदयान इरगारा पावो, आवय म्हजी दोळ्यान तेल घालून रावो, आवयन बापायन साक्रिफीस केल्यात देखून दीस म्हाका हे जाल्यात फावो. रायट, ओके, वेल कंपोज. हें पयलीं कंपोज केलेलें तें? ना, आतां रिसंटली 2 वर्सां पयलीं सावन म्हणूंक स्टार्ट. ओके, आनी हें कित्याक लागून तुज्या आवडीचें? कित्याक तुजीच कथा ही? म्हजीच कथा. ओके, ऑलरायट. कशें दिसता तुका जेन्ना तुका केन्नाच कोण पयलीं ल्हान आसलो तेन्ना चान्स दिनासलो आनी आतां एलियास आनी लेजली म्हणटच लोक तुमकां वळखता, जाल्यार आतां तुमकां कशें दिसता जे तुमी कोश्ट केलेले ते फोडादीक जाले? हांव एक इन्सिडंट सांगता तुका. For me to go on on professional stage, तुवें एक फ्रांसीस दे तुवें एक कांतार बरयलो आनी हांव तें कांतार मारयाणागे तियात्रां म्हणटालो, मोगाचें एक कांतार. सो आमकां बारेन शो आहलेलो आनी बारेन जायते वळखी न्हू आमगेले, सो ते उमेदीचे एक कांतार म्हणून गेलो, बट मदें उतर ब्लँक जालो because आमगेले न्हू सगळे थिंगा, that is long back. आनी तेन्ना I started singing. सो जालें, चुकलें म्हणल्या पर्यंत तें कोणाक कळना, continued and I finish the song. जाल्यार एकल्यान म्हाका मॅसेज गायली, we did not come for the show to see frogs croaking. So हांवें ताका कितें गायलें, even to stand on stage and croak you need guts. Correct. If you have the guts, come in front of me and tell me, don't put messages. Correct. So that gave me a push to go ahead. And from that time I kept on singing. तुझे सेम दिसता म्हाका that push. जेन्ना म्हाका तियात्रान पडना आसलो तेन्ना तूं सॉंग्स बरयलीं एकॉर्डिंगली जशें. And how is a one man show doing now? One man show हांव वयता वाजोवपाक. लॉकडावन जालें तेन्ना सावन स्टार्ट केलें की किबोर्ड जाणा आसलो. म्हज्या फोंड्या एकलो मॅथ्यू म्हणून आसा, तेणें मागीर डेवीड म्हणून एकलो, आनी म्हज्या भावान म्हाका खूब ट्रेन केलो सोल्फेज शिकोवंक. तो सोल्फेज शिकलेलो म्हणून हांव किबोर्ड वाजोवंक पावलो. आनी आमच्या जायत्या चॅपल्सांनी हांव वाजयता, हिम्स शिकयताय बीन. सो लॉकडावनांत सगळे बेकार आसले तेन्ना घरा कडेन प्रॅक्टीस केली आनी एक स्टार्ट केलें. इनिशियली मातशें तितलें नासलें, पूण आतां जे आमचे फॅमिली फंक्शन्स आसता, एवरी फॅमिली फंक्शन्स सगळे जाणां आपयतात. सो आतां मातशें बरें दिसता कित्याक हांव एक एक कडेन वयता वाजोवंक. ऑलरायट, ओके, वेळ जालो आनी it's time now to play rapid fire round. So तयार आसा? तयार आसा. Okay, rapid fire round with आमचो बाब एलियस. तयार आसा? तयार आसा. ओके, केन्ना तरी तुजो व्हिडिओ ऑनलायन व्हायरल गेला? तियात्रान हय जाला. जाला. खंयचें कांतार सदांच तुज्या तोंडाचेर आसता? जायतीं कातरां आसता, पूण आतां हांवें जें म्हटलां तेंच म्हज्या चड आसता. 1 to 10 rating दी म्हणल्यार तुजें घर वा अपार्टमेंट खंय रावता तें कितलें मॅच आसतलें? 5. 5. ओके, निमाणें कांतार तुवें डावनलोड केलेलें खंयचें? रिसेंटली एक बर्थडे सॉंग डावनलोड केलें. ओके, दिसाक कितलीं वरां पासून तूं टीव्ही पळयता? दिसाक टीव्ही पळोवंक चडसो पावना. ओके, जरी तर तुज्या घरांत एक स्पायडर आसलो जाल्यार तूं ताका मारतलो वो फ्री सोडटलो? मारतलो. मॅकडॉनल्ड वो स्टारबक्स वो घरांतली चाव? घरांतली चाव. तुज्या इश्टा आनी फामिली मदें तुका चड बेजार कोण करता? म्हजी बायल. तुका एक कसलो अवॉर्ड जिखोंक जाय? जाय. हॉटेलांत न्हिदप वा टेंटान? टेंट. ओके, तूं दुसऱ्याच्या नॅशनलिटीचो जालोलो जाल्यार तूं खंयच्या नॅशनलिटीचो जावपाचो? आफ्रिका. ओके, तूं तुजी चाव तूंच कोत्ता वो कोण करून दिसो रावता? माय करून दिसो रावता. ओके, तुका दिसता तूं एक दिसा तरी काजार जातलो म्हूण? एक पावट जालो. एक घरांतली वस्त खंयची जाचे बगर तुज्यान रावंक जायना? म्हजो बाबा. ओके, एलायस एक कितें आवडटा तुका? Singing. Singing. All right, well played. आतां लेस्ली बाब तयार आसा? या. ओके, दिसाक कितले पावटी तुजे लागच्यान चावी वा फोन सांडटा? केन्नाच ना. Are you a bathroom singer? No. कसल्या कॉन्सर्टाक तुजो आवडीचो आउटफीट खंयचो? खंयचोय कॉन्सर्ट आसा जाल्यार? सूट. कलर? ब्लॅक. जरी तर तूं भायर इश्टा सांगाता आसा जाल्यार तूं पयलो घरा वेता वो निमाणो? हांव निमाणो. तुवें कसलें सपन पळयलेलें जें उपरांत पुरें जालें? एक नंबर दीस पडलेलो सपनाक. ओके. दुसरे दिसा येयलो. ओके, 3 उतरांनी लेस्ली तुजी वडवीक सांग. I am sincere एक and hard working. 2 put in lot of hard work. Okay, तुजें एक आवडीचें कांतार खंयचें? मोबायल. तूं लास्ट निमाणो कोणाक भेटलोलो? जुजे रोड. जेन्ना कोणाकूय आदार जाय आसता तेन्ना लोक तुजेर भरवंसो दवरूंक शकता की तूं तांकां आदाराक पावतलो म्हूण? वय. दुसऱ्यांक मेवलो म्हणटोच तूं पयलो कितें नोट करता? दुसऱ्यांक मेवलो म्हणटोच पयलीं नोट करता कितें, कसलो गूण? ताजी सिन्सियरिटी. ओके, सोशल मिडियाचेर तूं खंयच्या सेलिब्रिटीक वो कोणाक फॉलो करता? ना. तुज्या आवडीचो सिंगर? जुजे रोड. तुज्या आवडीचें गोवन बँड? आवडीचें गोवन बँड अशें ना. ना. फ्री टायम तूं तुजो कसो सारता? टी व्ही पळोवन. ओके. कांतारां बरोवंक कितलो वेळ लागता? वेळ लागना, फकत बसल्यार एक दिसा भितर काबार जाता. All right, well done and well played. सगळे आन्सर तुमी फटफट करून म्हाका सांगल्या. All right, so moving now with another game. Are all ready? Ready. Yeah. All right, read my lips with बाब एलियास आनी लेजली. तयार आसा? पळय. ओके. डन. 30 सेकंड्स आहा तुजे लागीं and your time starts now. आडसो धरपाक चुकोना. आडसोर आडसोर काडपा. काण काण धांवलो, दोगी धांवले. दोगूय या. ओके, सांग. आडसरां चोरूंक या. मातसो लागीं आलो तूं. लागीं आसता. एक्टिंगा बरो आहा तो. All right, second one. Done. Done. And the time starts now. Makeup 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 जालो वचपाचें. हांव मेकअप करता, म्हाका मेकअप कर. All right, okay. जालें? ओके. म्हाका तूं मेकअप कर. तूं मेकअप कर. तो मेकअप कर न्हू, सांगलें ऑलरायट, तें एक. सारकें सांगलां तें एक. ऑलरायट, एलियास बाब, आतां तुजो turn. Read my lips with आमचो बाब Leslie and Elias, your turn. Done. 30 seconds आहा तुजे लागीं and time starts now. रातचो रोडटा. राती राती रात रात दीस झगडटा, रोडटा, रात दीस रोडटा. All right, okay. Well done. Second one. Okay. And your time starts now. 2000 note बंद. Correct. All right, okay. Well done, yeah. Well played. All right, time to say goodbye with adios. आणि आदियोस करच्या वेळार ही एक ल्हानशी भेट प्रुडंट मिडियाच्या नांवान तुमकां दोगांकूय, एलियास बाबी तुका Thank you. Leslie बाब तुका, Thank you so much. आनी कालजांतान तुमकां दोगांकूय देव बरें करूं म्हणटा, कित्याक तुमचो मोलादीक वेळ काडून तुमी हांगासर आयले आनी आमकां संदी दिली तुमची एक मुलाखत घेवंक म्हूण कालजांतान देव बरें करूं. तुमकां देव बरें करूं. तुमकां सगल्यांक आमची कार्यावळ पळयतल्यांक चडान चड देव बरें करूं. पळयत रावात प्रुडंट मिडियाचेर कॅन्डीड विथ कॅन्डिडा. बाबा खंय हांव इतल्या म्हयन्यांनी घरा आयला आनी तूं जाणा गो शाण्या, तुज्याच खातीर सुटी काडिल्ली, पूण आतां अजिबात काय वेळ ना म्हाका. हांव मागीर मेळटा. मा बाप की अरे राव राव, हे घे, व्यवस्थित खा, एकटोच खा. हय. वखद घे, हा. टायमार घे, विसरशी. घेता. नाजाल्यार मोबायलाचेर टायमर लाय पळोवया. सायबिणी करता. राव राव राव. आता कितें? हे घे. आता ही कित्याक? आज निमणी तारीख, व्हडली लायन आसतली, बिल्डिंगेचे भायर पावतली. अरे कितलो वेळ वतान उबो रावतलो तूं? अरे राव राव राव, हे घे. आता हे कित्याक? अरे कितलो वेळ उबो रावतलो, बस मदी मदी. अरे आता हांगा कित्याक बसलो तूं? चल बेगीन, लायन केदी व्हडली जातली. अरे ही सगळी सर्कस कित्याक? तुका खबर ना? अगो लायटी बिल भरपाची आज निमणी तारीख. दवर ते सकल. हा? बिल दी. जालें. भरले? अशें कशें? गोंय सरकाराची करामत. एका मिनटान आसा थंयच्यान जायतीं बिलां भरात. गोवा ऑनलायन सायटीर वचप आनी कंझ्युमर डिटेल्स घालप, मागीर UPI, credit card, debit card, net banking जायत्या पद्दतीन पेमेंट करप. फक्त जाय तें इंटरनेट. ते तर आमचे कडेन आसाच. तुजो पप्पा दिसभर फेसबूक, व्हॉट्सॅप, युट्यूब हातूंतच आसता. आं? म्हणल्यार आमी दोगांय. तशें जाल्यार सोमतें हें उदकाचें बील हांगा हाडटे, हांव भरता. आता फक्त लायटीचें आनी उदकाचेंच बील न्हय तर birth certificate, marriage certificate, residence certificate आनी हेर जायत्यो गोश्टी घरा बसल्या बसल्या goaonline.gov.in ह्या सायटीचेर आता सरकारी कचेरींत फावटी मारपाची गरज ना. आता इनलायन न्ही, आता सगळें ऑनलायन. दरेक गोंयकाराचो आधार. डॉक्टर प्रमोद सावंताचें गोंय सरकार.